4 दीस जावन गेले काय लोक सगळे विसरून वतात. फॉर्मलिनाचेय तशेंच जाला. एका तेंपार गोंयांत फॉर्मलिनाचे तपासणेक लागून बोवाळ जाल्लो. त्या उपरांत बॉर्डरी वयल्या चेक नाक्यांचेर क्वॉलिटी कावन्सिल ऑफ इंडियाची तपासणी केंद्रां उबी जाली, पूण पोळे गेटीर कसलीच तपासणी जायना. सगळो गोलमाल चल्ला, थळाव्या एक्टिविस्टांनी आरोप केला. फॉर्मेलीन मारलें नुस्तें गोंयाक येता अशा पद्दतीची बोवाळ कांय वर्सां फाटीं भरपूर प्रमाणान गोंयान गाजली आनी हो विशय तसो विधानसभेकूय गाजलो. तेद्या वेळाचेर सरकारान आपल्या पद्दतीन कर्नाटक आनी गोवा ह्या बॉर्डरीचेर खास करून हे फॉर्मेलीन चेक करपा खातीर specially quality council of India हाचे तर्फे एक धाकटें ऑफिस घातलें आनी जे कर्नाटकांतल्यान नुस्तें गोंयाक येता तें नुस्तें थंयसर चॅकिंग जातालें आनी ताच्या उपरांत तें गोंयाक येतालें. पूण आयज जर ह्या क्वॉलिटी कावन्सील ऑफिसाची जर दशा जर पळयली जाल्यार हांगासर एक दोन कोण तरी मनीस बशिल्ले आसता. जेन्ना गाडयो येता तेद्या वेळाचेर ते इल्लेशें नुस्तें काडटा आनी मागीर ज्या पद्दतीन जे कितें फॉर्मेलिटी करपाक जाय त्यो जाता काय कितें असो मोठो दुबावूच लोकांक पडलेलो. कारण इतल्या खातीर थंयसर जेन्ना नुस्तें चॅक करता तेद्या वेळाचेर खरें म्हटल्यार लॅबोरेटरीन टेस्टिंग करपी किंवा त्याच बरोबर त्या फिल्डांतलो मनीस आसपाक जाय आशिल्लो. पूण हांगासर जर प्रॅक्टिकल पळयलें जाल्यार ज्या पद्दतीन एक्टिविटी जावपाक जाय त्यो एक्टिविटी हांगासर जायच ना. काल राती हांगासर अशाच पद्दतीची एक घटना घडली. जेन्ना गाडयो आयल्यो आनी तेन्ना तांच्यान चॅकिंग करपा खातीर त्यो उब्योय केल्यो, आडयल्यो, पूण त्या वेळाचेर कांय प्रेसमॅन आशिल्ले आनी कांय लोकल मनीस थंयसर आशिल्ले. ताका लागून तांच्यांनी त्यो गाडयो थंयच दवरल्यो. जो पर्यंत प्रेसमॅन आनी जो पर्यंत गाडयो आसा किंवा जे लोकल मनीस आसा तो पर्यंत थंयची खंय जे चॅकिंग करपाचें आसा तें चॅकिंग करीच ना अशी तांच्यांनी भुमिका घेतली आनी हें प्रकरण जवळ जवळ 1.5 ते 2 वरां ताटकळत थंयसर उरलें. ताच्या उपरांत मागीर फुडली जेन्ना चवकशी खातीर पुलीस, डीवायएसपी आनी बाकीचे कोण कोण ऑथॉरिटी मनीस आयले, ताच्या उपरांत कांय प्रमाणात हालचाल्यो सुरू जाल्यो. पूण सद्या हें जें आसा क्वॉलिटी कावन्सील ऑफ इंडिया जे प्रॉपर काम करपाक जाय तें करता काय कितें हाजेर आजुनूय लोकांक जे आसा ती पारदर्शकता ना. रिपोर्टरा बरोबर पॉलिटिकल एक्टिव्हिस्ट जना भंडारीन रातच्या वेळार ह्या चेक नाक्याक भेट दिली. भायल्यान येवपी नुस्त्याची कशी तपासणी करतात ते जाणा जावन घेवपाचो यत्न केलो, पूण थंय खंय तपासणीच जायना. आपूण थंय कित्याक तपासपाक गेलो तेवूय जना भंडारीन सांगले. हांगा क्वॉलिटी कावन्सील ऑफ इंडियाच्या नांवाचेर एक एक क्वॉलिटी मेंटेन पळोवपा खातीर, क्वॉलिटी कसली येता ती पळोवपा खातीर, मागीर पेरिशेबल, मागीर नॉन, मागीर कसली नाकाल वायट येता, मागीर मागीर फॉर्मलीन येता, मागीर ते चॅक करपा खातीर मागीर कसली नुस्तें आसा तें. पूण हांगा आमी आतां कितल्या लोकां म्हाका म्हाज्या हांगा लोकल्सान सांगलां, हांगा फक्त बेश्ट देखावो म्हणून, हांगा कांयच जायना भितरल्यान. खरें बाय, हांगा प्रॉपर हांगा चॅकींग जावपा जाय क्वॉलिटी फिशाचें, बट अशें कांय जायना. तांकां जाता ते चॅक करतात, तेंकां जाल्यार सोडटात. आतां आमी आमचे लोकल हांगा मिडिया आयिल्ली, तांकां सांगलें तुमी तुमगे चॅकिंग प्रोसेस आसता तो आमकां दाखया म्हण. ते कशें दाखोवपाक जायना. मागीर हो पूर्ण गोलमाल हो सेंट्रल ऑफ सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी गोवा गव्हर्मेंट जस्ट आमकां दोळ्यांक उदक लावपा खातीर जस्ट हो डबो हांगा घातला आसता तेमी आनी हे फुकट हांगा बेश्ट पगार घेतात. आमकां पळय जाय आसलें खरें आमच्या गोंयच्या आमच्या आमच्या गोंय जावं कोणूय जावं लोकांल्या आरोग्याच्या हेल्था कडेन खेळपाक वचूं म्हण हे क्वॉलिटी हें जें हांगा चेकपोस्ट तयार केल्लें, पूण हेजो कांयच फायदो जायना. आमकां दिसतालें कितें आमकां कितें जाय आसली हें गोंयकारांक क्वॉलिटी खंयचो तरी प्रोडक्ट मेळपा खातीर आमी फाटली कितलेदां डिमांड केल्या ह्या सरकारा फुड्यान, ह्या गोंय सरकारा कडेन, जो आज प्रेझेंट सरकारा कडेन. म्हणजे ज्यो जितल्यो बॉर्डर आसा आख्खी गोंयच्यो, ते भितर आमचे पळय आमकां अन्न मागीर खावपा खातीर गोश्टी येता पळय खावपाच्यो, मागीर आमचे डेली कन्जम्पशन येता पळय, त्यो पूर्णपणे चॅक जावची म्हण. त्या नुस्त्या बरोबर चिकन पसून आमी हे मागणी केल्ली आसा, मागीर वेजिटेबल्स मागणी केल्ली आसा, फ्रुट्स मागणी केल्या. की हे सगळे मरे कितें एडेड आसता हेंकां पसून तेमी नुस्त्या पसून दिसता म्हाका कितें फॉर्मलिन चालू आसले पयलीं फाटीं सावन आयकलां. त्या प्रमाणे चिकना पसून दिसा तेंगेले मॅच्युरिटी डेट मॅच्युअर्ड जावचे पयलीं ते कितें तरी इंजेक्शन मारून हाडटात, तें चॅक जावपा खातीर मागणी केल्ली हांवें. मागीर वेजिटेबल्सांक बी ते वेगवेगळे तरेचे हें कितें तरी घालून ते गेले कॅमिकल्स घालून ते प्रिजर्वेशनाक दवरतात. फ्रुट्सूय तशीच. अशें करून आमगेले आज कितलेशे लोकांले पळय आरोग्याचे डेंजर जावप, आरोग्याचे आरोग्याचे प्रॉब्लम जायत रावले आसात. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकर आणि ओमकार देशप्रभू.